एकवटायला कांसा मोना एक जावन भावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुजे भोंवती तुजे दान पोशिसान भरून पराक्रितान परगटलेल्या तुजी दिवी दयाळ मोगान तुज्या पावतू सोम्या आमच्या दिवसाक मोगाक तुज्या भरपूर सर्गीच्या कांसा मोना एक संभावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुजे भोंवती तुजे दान पोशिसान भरून पराक्रितान परगटलेल्या तुजी दिवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो एका काळजाची आणि एका मनाची जावन आमी ह्या देव थेंपलांत आज हजर जाल्या सांपाद्रे पियोच्या मनाक नव्यान बेठोन देवा लागची कृपा जोडोंक ताजे मुखांत्र मेळची ती मजत आमची कन्न घेवंक आमी ह्या पवित्र थळाक आयल्या खंडीत जावन पाद्रे पियो आमची सकड गरजो आमचे सकड काळजाचे आठविटे देवाक पावीत करतलो आनी थंय तावन आमकां देवाची मजत देवाची आशिर्वादां आमकां मेळटलीं ह्या सुबरवशान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोंक आसो इरादो आमी आमच्या मुखार दवरता आसतना खंडीत जावन धार्मिकां पासत याजकां पासत आमी मागया आज तांचो प्रत्येक तरान विशेष तरान आमी उगडास काडया तांणी दिवची ती सेवा इगर्ज सोलून वचो तो मनोभाव आणखी मुखल्या दिसांनी बऱ्या तरेन जावं दी आनी तांचें जिवीत आमकां सगल्यांक मार्गदर्शनाचें जिवीत जावं दी म्हणून आमी मागया आनी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमी सगळीं ह्या जेजूच्या याजकपणांत जेजूच्या प्रावतपणांत आनी जेजूच्या रायपणांत आमी एकवट दाखोवन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमची समर्पीत जिणी जियोंक सुकल्ल्याक आमची पातकां आमी आतां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वदेवा आनी तुमकां भावान बरिनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून कोणाचो वायट धर्मांनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पातकां केल्यां ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो गोड अपराध ह्या बसोतीन सदां संकार मदीं सगळ्यांनी तुमकां भोगता आनी तुमकां भावान बरिनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सोमिया कापुतकर सोमिया कापुतकर Krista कापुतकर Krista कापुतकर सोमिया कापुतकर सोमिया कापुतकर प्रार्थुया सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तुझे दैवी कृपेन तुझे याजक सांपियोक तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गायांनी नेटोवन ताज्या कुर्साच्या मिस्तेरान बगीदार केलोय अशें ताज्या मिसावांद्वारी
तुझ्या गणित मोगाची दयामया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्तच्या पाशवांत एकवटून रावूंक आनी संतोषान ताच्या महिमेंत वांटेली सामक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवट चलयता ससनांच्या ससना. इज्राच्या पुस्तकाचो आरंभ. पर्सियसो राई सिरासाच्या राजवटकेच्या पहिल्या वर्सा एरोमियाच्या तोंडी सरेशपर उलयलो तें उतर जारी करचे खातीर सरेशपरान पर्सियाच्या राया सिरासाक प्रेरीत केलो. तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यांत डंगरो वाजोवन आनी बर्फी निशीं घालन अशें परगट केलें. सिरास पर्सियसो राय अशें सांगता, सरेशपरान सर्गींच्या देवान संवसारा वयलीं राज्यां म्हजे अधीन केल्यांत. जेरुसलेमाच्या शहरांत जुदाच्या प्रांतांत आपणाच्या मनाक एक देव मंदिर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम दिल्या. जो कोण तुमचे मदें ताचे परजेसो तसो देव ताचे सवे आसूं. तो जुदा प्रांतांत आसलेल्या जेरुसलेमाक वचून दी आनी थंय सरेशपराक इस्रायेलाच्या देवाक एक मंदिर बांदूंक मेळोवन दी. तसो तो जेरुसलेमांत आसा तो देव आनी गुलामपणांत वचनासता फाटीं उरलेल्या जन एकल्याक खंयसरी तो जियो त्या गांवच्या लोकांक रुपें आनी भांगार माल आनी मनजती तशेंच स्वंत कुशीचीं हेर दानां दिवन जेरुसलेमांतल्या देवाक मंदिर बांदूंक आदार दिवचो. तेन्ना जुदा आनी बेचमी ह्या कुळयेची मलगडे याजक आनी लेवीत एका उतरान देवाच्या प्रेरणान भरलेलीं सकडा जेरुसलेमाक देवाचें मंदिर उबारूंक मुखार सरलीं आनी तांच्या शेजाऱ्यांनी रुपें भांगार माल मनजती मोलादीक वस्तू आनी कुशीच्यो तरातराच्यो खानिको दिवन तांकां कुमोग केली. देवाचें उतर हें देवाचें उडोवकार. तुझी खुशी करू हांव येता सर्वेस पोरा. आशेम नाशेम सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतालो. ताणें म्हजेर बागवून दिश्ट घाली म्हज्या उल्याक कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां. आमच्या देवाचें कीर्तन तें. आपले तुझी खुशी करू हांव येता सर्वेस पोरा. यज्ञानी बेठोवण्यो तुका नाका जाली पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना आबळे हांव येता मोडलें हांवें. आपले तुझी
तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोष तुझे धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा तुझी कोशी करूं हांव येता सर्वेस्परा आपणे तुझी कोशी करूं हांव येता सर्वेस्परा. उभी राहते. Hallelujah, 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 hallelujah. वसा आणि सोमी स्पर्धांचे शिस करा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सालुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वर्ता महिमा तुका सौम्या. इतले आयकून जिजून तांकां म्हळें तुवें करी जंय जाल्लें एक मात्र उणें आसा तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळिल्लो दूड दुर्बळ्यांक वांटून दे सरकार तुका दिर्वें आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही उतरां आयकत आसता तो कंतिश्ट जालो कित्याक तो विशेश ग्रेस्त जावन आसलो. तो कंतिश्ट जाल्लो पळोवन जेजून ताका म्हळें ग्रेस्ताक देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. एक खरें तरी सुवेच्या बिडारांतल्यान पाशार जायत पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले ससरायेन प्रवेश जावचो ना. हें आयकून थोडे म्हणाले तें कशें जाल्यार तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें. पूण जेजून ताका जाप दिली मनशांक तें असाध्य जावं येत पूण देवाक तें साध्य. तितल्यार पेद्रून म्हळें आमी पळय तुजो पाटलाव करचे खातीर आमचें घरदार सांडून आयल्या. जेजू ताका म्हणालो नीज तें हांव तुमकां सांगता कोणीय देवाच्या राजा पासत आपलें घरदार भाव भयणीक बायल्या भुरग्यांक आवय बापायक सांडीत जाल्यार ताका ह्या काळांत ताणें तें सोडलां ताचे प्रास जायत्या वांट्यांनी चड आनी मुखल्या काळांत सासणीक जिवीत लाभतलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कोणी देवाच्या राजा पासत आपलें घरदार भाव भयणीक आवय बापायक सांडीत जाल्यार ताका ह्या काळांत ताणें कितें सांडलां ताज्यांनी दोडत्या मापान ताका सासणीक जिवितांत मेळटलें. खंडीत हें उतार जेजूच्या तोंडांत आयिल्लें जावन आसा आनी अशें जेजून सांगता आसतना कितलींगी सबार जाणां धार्मिका सबार जाण याजक असलें जिवीत जियोवन सोम्याच्या उतरांक काल्तिमान घालून आमकां एक मेल फंक्त जावं पावल्यात. तांच्या धार्मीक जिविता मारिफात हेरांतय जेजूचे मुखामोळ पळोवन त्या सोम्याक
तांच्या जिवितांत साक्ष दिवंक ते पावल्यात असले सबार जळच्या त्या दिव्यामध्ये परजलता एक कालतो शांतीपणाचो सोम्याच्या मोगान भरलेलो सोम्याक लागशिल्ल्यान ताजो पाटलाव केल्लो सोम्याक आपल्या कुडींत बगलोलो सोम्याचे कश्ट आकांत आटे विटे आपल्या कुडींत बगलोलो पाद्रे पियो त्याच उमेदीन त्याच उमेद बरीत जिनेद्वारी सोम्याक ताणें पाटलाव केल्लो वाटेर मेळिल्ल्या सर कश्टांच्या कांट्यांक मस्त न्हू कश्टांचे जिवीत आपणावन सांव फ्रांसीस आसिसच्या पावलांनी सोलो न्हू एक यासक जालो मात्र न्हय बगार एक मोगाळ मोवाळ इश्ट जावं पावलो दुबळ्या धाकट्यांचो दुर्बळ्यांचो आनी हेरांचो एक खालतो व्यक्ती जावं पावलो संवसारी कितें सकड आसा तें ताणें सांडलें ताणें ताकाच सोम्याक समर्पण दिलें आपले म्हणून आशिल्ल्या आवय बापायक आदेवस मागून ताणें ताकाच सोम्याक समर्पण दिलें आपली आशा संवसाराची गिरेस्तकाय ताणें सांडून ताणें ताकाच सोम्याक समर्पण दिलें आपूण जियेल्यार सोम्या खातीर आपूण मेल्यार सोम्या खातीर आपूण ससनाच्या सुखाक जियेल्यार तें सोम्याच्या राजा खातीर म्हणून ताणें म्हळें आनी अशें ताचें जिवीत ताणें समर्पण दिलें अशें समर्पण दिल्लो सांग पाद्रे पियो आयच्या शुभवर्तेंत येवच्या त्या उतरा प्रमाणे ताणें सोम्या लागीं उलोवचें तर तो अशें सांगूंक पुरो सोम्या तुज्या राजा पासून तूं म्हजें घरदार हांवें सांडलां सोम्या तुज्या राजा पासून तूं म्हज्या घरच्यांक हांवें सांडलां सोम्या ह्या काळजांत ह्या काळांत कितें सकड आसा तें सकड हांवें सांडलां आनी तुजो पाटलाव करन मुखल्या जिवितांत म्हणजे सासणाच्या जिवितांत तुज्या महिमेंत एक जावचें भाग म्हाका फावो जातलें म्हणलें ताचें मागणें जावन आसलें आनी खंडीत जावन हीं उतरां सांग पाद्रे पियोचीं ही बगनां पाद्रे पियोन आपल्या जिवितांत खंडीत जावन बगलेलीं जावन आसात आनी अशें आज आमी संभ्रमच्या ह्या नोवेनाक एक खरो अर्थ तो देवा बापात हांव आमकां सोडून दिता आमच्या मतींत सवाल उदेवंक बरो आमचें समर्पीत जिणी जियोंक सर्गींचें राज जोडूंक आमी हें सकड करी जाय गी आमी हें सकड आमचें आसलें देर्वें सकड आमी सांडी जाय गी तशें जाल्यार मात सुमी असो पाटलाव करूंक साध्य गे आज तुमकां खंयचोय हेर मनीस कितेंय म्हणना जाल्यार आज जेजूच्या तोंडांत बायर सरच्या उतरांत तुमी खुद्दू आयकलें जर तर ताजो पाटलाव करूंक आसा ताज्या उतरां प्रकार आमी सोलोवंक आसा हें सकड आमी सांडूंक आसा आमच्या समर्पीत जिणेक तो एक शेवट जावन पावतलो जेजून ह्या ग्रेस्त तरणाट्याक कांय विशेश काम दिवंक नातलें बगार हेरांक म्हणजे दुबळ्या धाकट्यांक निर्गतिकांक बरें करूंक ताजें तावन ताणें विचारलें आपलो वेळ करसून आपणा तें आशिल्ल्या दिर्व्यांचो विक्राप करन हेरांक आदार जावंक ताका विचारलें ताज्यो कुडी भायर आसली ती देणी ना करन त्या देण्यांक ना करन कुडी भितरल्या म्हणजे ताजे तालेंतोदारी हेरांक बरें करूंक ताका विचारलें आज तस्सो जेजू याजका लागीं वा धार्मिका लागीं मात्र न्हय बगर आमी सगळ्या लागीं असले मिसांव आपणावंक आमकां आज उलो दिता थोड्यांक धार्मीक बेसांनी बडतीस जावचें थोड्यांक याजक जावन वावर करचें आनी थोड्यांक आपापल्या कुटुंबा जिवितांत तांकांच तांणी समर्पण दिवंक आज सुमी विचारता अशें चिंतून आसतना म्हज्या मतींत एक सवाल उदेलें आमी कशें आमचे जिणेंत
समर्पित जिवीत जियेत हे सवाल म्हाका कालच्या त्या आयताराच्या देवस्तुतीक वापरलेल्या त्या शुभवार्तेंत आयिल्ल्या त्या सन्निवेशाक लागून हें सवाल उपजाल्लें आनी हें सवाल अशें जावन आसलें आपलें घरदार सांडून आयिल्ले ते सकड शीस जेजूचो पाटलाव आमी पाटलाव केल्यार तो जेजूचो मात्र आनी कोणाचो आमी पाटलाव करिना म्हणून ताच्या फाटल्यान गेल्ले ते शीस सोमी म्हजो सर्वस्व सोमी म्हजोस्व म्हणून फाटल्यान गेल्ले ते शीस कालच्या दिसा त्या मार्कान बरयलेल्या त्या शुभवार्तेंत आमी नियाळ करता आसतना तांच्या समर्पीत जिणें ते सुकून पडले सोम्याच्या उतराक तांणी कान दिलो ना बगार आपणा पैकी कोण वरतो म्हणून ते चिंतूंक पडले समर्पीत जिणेंत तांणी सुकून पडले जाल्यार जेजू तांकां सोडून घालिना जेजू तांकां परते तो तिदविता आनी जो कोण कालतो जाता तो वरतो जाता म्हणून सांगून तो तांकां आपणायता वैखंडीत जावन ह्या प्रस्तुत काळार याजकाच्या जिणये वयर वा धार्मिकांच्या जिणये वयर एक व्हडलो प्रश्नार्थक संकेत उदेला कांय इल्लेशें उणेपण कांय इल्लेशें खोटें चिंताप बघून कठीण निर्धार घेवचे आमी पळयता तुमचो सोम्या म्हजो सर्वस्व तुमचो सोम्या म्हजो सगळें आनी तुजो पाटलाव करूंक हांव आयला आनी तुजो पाटलाव हांव करतली म्हणली आज त्याच सोम्याक सांडून वेचे आमी पळयता असली जिणी समर्पितेची जिणी न्हय बगार अविश्वासनी जिणी जावं पावता जिविताचे दोनीर वारें वादळ येता ते खंडीत भियोवचें नाका इल्लेशें माते तेंकता म्हणून न्हिदलो जेजू परत्यान उरतलो ताका आमी जागया परत्यान ताका आमी उठया आनी तो वारें वादळ रावन आमचें जिवीत सुफळ करतलो आनी आमच्या समर्पीत जिणयेंत आमकां एक व्हडलो पाठिंबो दिवचो आमचो सोमी जेजू जावन आमच्या जिणयेंत आमकां समर्पीत जिणयेंत आमकां नवो इशारो दिवचो तो जातलो एक याजक वा धार्मीक वयर सरगारता देवाना एक याजक वा धार्मीक ताका आंज बुडवे खाण घेवन वयर सरगारता देवन सकला घालिनात बगार ते सकड तांच्या कुटुंबांत आयिल्ले जावन आसात तांकां एक कुटाम आसलें आनी त्या कुटुंबांत शेगून दिवचें तसली आवय बापय शेगून दिवचें तसली भाव भयण सकड आसलीं जाल्यार देवाच्या कुशेक कल्ती मान घालन हांव जेजूचो पाटलाव करता हांव ताच्या आपोवण्याक पाळो दिता म्हणून समर्पीत जिणयेचो वांटो जावंक ते पावल्यात खंडीत जावन असल्या कुटुंबांत भरपूर संतोश आसतलो कुटुंबांत एक याजक कुटुंबांत एक धार्मीक सगळ्या कुटुंबाक संतोश जाता आनी हो संतोश तें कुटाम हेरां तें वांटूंक शकता आज आमच्या इगर्ज माथ्यांत देव आपोवनी उणें जाल्या नंतर आमी आज कुटाम बांदून आसच्या हर एकल्यांनी आमकांच एक सवाल करणें जाय हे सवाल ह्या सवालाक आमीच जाप सोदी जाय जेजू ह्या संवसारी आसतना कश्टालो ताणें ते कश्ट सोंसले आनी त्या कश्टांक ताका कुर्साचें मरण फावो जालें आनी त्या मरणान ताणें आमकां जैत आपणावन दिलें आपल्याच लोकांनी जेजूचेर टिका केली ताका कश्ट दिलें ताका मरणाचें फर्मान दिलें वय असलो मनोभाव दवरन आपणाक देवान याजकांक आनी धर्मिकांक तिदवंक धाडला म्हणून सांगून भोंवच्या व्यक्तीचो आज इगर्ज माथ्यांत वांटो कसलो म्हणून आमी आमकांच विचारून घे जाय तर मोगाच्या न्हू असली समर्पीत जिणी आमी जियोवच्या
हर एकल्यांक आज बरें मागता आसतना गरदार सांडलेल्यांक सगळी पृथ्वी गरदार जावंक पडटलें पावतलें. आवय बापाय सांडलेल्यांक सगळे संवसारार पोश्यांक असो सहाय मेळटलो. एक न्हय 1000 कुटुंबां बांदून हाडचे तसलो उमेद तांकां मेळटलो. इस्कोलांनी आस्पत्र्यांनी प्रायवंताच्या घरांनी वावरचे सगळ्यांकी देवाचें दोरतें इनाम तें फावो जातलें. खंडीत जावन असली समर्पीत जिणी आमची करून घेवया आनी सांत पाद्र पियोच्या मजतीन आमी मागचो उपकार खंडीत जावन देव आमकां फावो करतलो. आनी ह्याच बरोवशान ह्या नोवेनांत आमी भाग घेवन आसतना आमचे सकड काळजाचे उलय आनी प्रत्येक जावन आज आमी मागोंक आसचे त्या धार्मिकां पासत ते ह्या जागा पासत आमी सगळ्यां पासत आमी मागया. खंडीत जावन सरस्पर देव ताची दयाळाची दिश्ट घालतलो आनी ताच्या संता मारिफात ताच्या मोगाच्या संता मारिफात सांत पाद्रे पियो मारिफात ताच्या मजतीन आमी सगळे मागलेले आमकां तो फावो करतलो. मोगाच्यानो आतां आमी सर्व उबे रावया आनी आमच्या देवा समोर आमची प्रार्थना आमी दवरया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा सोडून व्हरूंक तुवें मागल्या आमच्या बापा सायबाक तुज्या कृपेन आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान भर. तांच्या हाताखालासच्या सर गवळ्यांनी कार्दिनल याजकांनी आनी धार्मिकांनी तांकां विधेय चलोवंक आनी सर्गींचे राज परगट करच्या कामान निरंतरी वावरूंक तुजी कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा आपले घरदार कुटुंबात त्याग कर तुजो पाटलाव करूंक आयिल्ल्या सर धार्मिकां खातीर आमी अर्गां दिता. तांच्या त्याग बलिदानाच्या जिणे वरवीं तुका महिमा जावं दी. तांची जिणी सर बावडत्यांक आनी हेर जातीच्यांक एक आदर्श जावं दी. तांच्या फळां वरवीं ते खरे क्रिस्ताचे पाटलावदारी म्हूण संवसार वळखून दी म्हूण मागता हांव. काकुळदारा बापा तुवें मागलेल्या धार्मिकां विरोध धार्मीक संस्थां विरोध उलयतल्या केळकुलां करतल्या आनी तांकां दोगदोन तांची देशवाट कर तांकां अपराधी म्हूण थारयतल्यांची काळजां मनां परिवर्तन कर म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा आमच्या कापुजीन कोवेंतान सेवा दिवन निवृत्त जाल्ल्या आनी पिडेस्त आसलेल्या धार्मिकांची बिरमोत पाव. तुजो सांगात आनी बुजवण तांकां दी. हांगासर वाव दिवन वर्ग जावन गेल्ल्या धार्मिकांक आशिर्वादीत कर. प्रस्तूत सेवा दितल्यांक तशेंच कोवेंताचे वडील फ्राद मेल्वेन हांणी हाती घेतिल्ली सर योजना आशिर्वादीत कर आनी पोंताक पावय म्हूण मागता हांव. काकुळदारा बापा तुजे सेवे खातीर आनी मोगा खातीर आपलो जीव रिस्केर घाल कोरोना पिडेक बली जावन मरण पावलेल्या सर धार्मिकांक आनी याजकांक ससनाच्या विशय लाभूय दी म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा आमच्यो सगळ्यो गोडश्यो तुज्या मुखार आमी दवरल्या जी तूं स्विकार कर आनी तूं मानून घे आनी जें कितें आमी मागलां आमकां मेळटा म्हणल्या बरोवशान तें तूं आमचें तावन स्विकार कर आनी आमचो बरोवसो आमच्या क्रिस्ती मनोभावांत आमी रुता करूंक आमकां तुजो आदार दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेसू मारिफात. Waina संगी अर्पिता बापा काळजा आमची आजो पोंदिता तुका कंबे साराय दूख मोग संतोष आनी सूख बदल तुझ्या मासारता कंबे साराय दूख मोग संतोष आनी सूख सारता गोवा सोबुंडो मनशा वावरान केलो
पवित्र कर आमकां ह्या वेळार ह्या वायना संगी अर्पीत हांव बापा काळजा आमची आजो पुंडीत हांव तुका स्वीकार कर म्हणतो परता बदल म्हूण तुझ्या पवित्र रक्तान सोम्या पवित्र कर आमकां ह्या वेळार पूण ह्या वायना संगी अर्पीत हांव बापा काळजा आमची आजो पुंडीत हांव तुका सारायदू मोग संतोष आनी सूख बदल तुझ्या मासारता कंदे सारायदू मोग संतोष आनी सूख बदल तुझ्या मासारता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागात आपल्या मनाकडे मागणे आमची आणि त्या पवित्र विचाराक सर्वस्व मानून घेव बापा तुझ्या सेवका पियो उगडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून फाफू ये आमी मागता आमच्या सुम्या जेसूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराक दैव उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा देहीन वासुया वय अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळांनी सर्व थंय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुझ्या संता भक्ता सोवेन तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम तुझ्या देण्याचो मुकुट तुझ्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारी तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुझ्या भाव भयणी थंय एकवटायताय अशें तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताचें साक्षीदार जावंक ताजे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतांनी संता भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी तुजें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता सर्वेस्पोर तूं सरकानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे सर्वेस्पोराचे नावी घेता ताका
बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कस मरून सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची तेच बरें जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उटासा करात पावळता सो गुट पहर गटुया सोमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्या येतलो जेसू नव्या येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मत समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगेवंत जुजेतीचो पती भगेवंत धर्मदुता आसिसीचो सान फ्रांसीस सान क्लारा भगेवंत आंतोनी सान पाद्रे पियो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमेन. आमच्या सडवंदरेची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन मनोवया आमच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे पिल्यां बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सुरवंत राज येसू क्रिस्ताची येणे बरोबर शानत रितीन आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. कित्याक राजवरकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुमची येताय रसवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां खाल तुमची सोवय आसो. माय मग सुगुर्त जावन एकामेका शांती दियात. संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जीवनाक पयल्यान ती सुभागी. म्हाका बरें मेळटली. Sumi mozo goli Kitens maka urena Sumi sangi astana Bemirant makana Sumi mozo goli Unena Sumi sangi astana Bemirant makana Tarne pachvetan asve kade Sarau maka to sodun dita पाचवेतन असले कडे सरव म्हाका तो सोदून दिता उदका लागीं व्हरून म्हाका तानेक मोचे तो पियेवंक दिता सोमी मोजो गोड Maka unena Sumi sangi astana Bemirant makana Sumi mozo goli Kitens maka unena Sumi sangi astana Bemirant makana Bashir वाटेंतल्यान हांव चलताना मोचे बराबर मेटा काडटा अशीर वाटेन
हांव चलताना मोचे बराबर मेटा काडटा कश्टाची वाट संकटाना म्हाका वाटून तो मुखार वेता सोमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सोमी संगी असतना बेभिरांत म्हाका ना मुची सदांनी जतन घेता दुस्मानाताव तो म्हाका रखता मुची सदांनी जतन घेता दुस्मानाताव तो म्हाका रखता मोगान पोशील संतुश्ट करता जीवन मोचे तो नंदन करता सुमी मोजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सुमी संगी आसतना बेभिरांत म्हाका ना सुमी मोजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सुमी संगी आसतना बेभिरांत म्हाका ना प्रार्थुया देवा आमच्या मुगळा बापा सस्निक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाऊ भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसा सर्व पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता देवाचे वडूकर आज नोवेनाचो 7वो दीस आनी आयच्या दिसा हांगासर येवन आराधन चलोवन व्हरून मिसाचें बलिदान भेटयल्लो याजक फ्राद आयवन पिंटो आमचो नवो याजक कापुचीन प्रस्तुत परंगपेट नवी शेटघरांत आपलो वावर तशेंच ताची सेवा दिवन आसा आयच्या सर्मावा वेळार पाद्र पियो ताची समर्पीत जिणी भरपूर माफान जियेलो आनी सोम्यान आमकां हर एकल्यांक समर्पीत जिणी जियोंक आपोवणें दिलां आनी पाद्रे पियो आमकां एक देख आनी आमचे खातीर तो मागतलो आनी आमकां सगळ्यांकी मागोवंकी ताणें आपोवणें दिलां हांगासर येवन हे मीस भेटयल्ल्या खातीर फ्राद आयवन तुका आमी कापुचीन फ्राद देव बरें करूं म्हणटा भोवमानादीक बाप फ्राद ऑल्विन डायस आमचे संगी आसा ते आमचे कर्नाटका प्रांत्याचे कापुचीन प्रांत्याचे प्रांतीय वडील प्रोविन्शियल तांकां आमी स्वागत म्हणटा सांतान्ना फ्रायरींत तांच्या अधिकृत भेट दिवंक ते आयल्यात आमी कशें आसा म्हूण आमची एक खबरकाण घेवंक तशेंच आमच्या वावरांत सांतान्ना फ्रायरींत जें कितें आमी करता हर एक दुसरी वेगवेगळी मिसावां ह्या घरांत हांव चलोवन आसतात आनी आमकां हर एक माफान हर एक तरान तांचें मार्गदर्शन आमकां लाभता आमच्या वावरांत जावं दी आमच्या जबाबदारेन जावं दी प्रोत्साह सदांच मेळटा आनी हे घडये तांकां आमी सर्व फ्राद तुमच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा कापुचीन मान्ना बुकेल्ल्यां खातीर खाण
हाचे विशयांत ह्या दिसांनी हांव सांगूनच आसा आनी मुखारी सांगूनच आसतलो. आमचे फ्रादी हाचे विशयांत उलयतले. गरजेच्यो वस्तू वरवीं तुमी ह्या दिसांनी हाडून आयल्यात. साबार जाणांनी तुमी डायरेक्ट ऑफिसाक हाडून दवरून गेल्यात. आज थोड्यांनी हांगासर मिसा वेळारय हाडून आयल्यात. गरजेवंतांच्या भुकेल्ल्यांच्या तांच्या एक मोगान तांचे विशयांत चिंतून तुमी हाडून आयल्यात. उगडास दवरा. हें एक ऑनगोईंग अभियान देखून केदाळय साध्य जाताना केदाळय तुमकां तें एक चिंता आयल्या वेळार तुमी केदाळय आमच्या ऑफिसांत वरवीं हाडून दिवयेत. आमी ती वरवीं हप्त्यांत एक फावटी गरजेवंतांक मुखेल्यांक ते दितले हांव. तुका santifica तुझी चिनी जाली पवित्रताय आराधन केलोय तुवें कुर्सा सोमिस्ते जिवे जाले ताचे घाल तुझे कुडी आराधन केलोय तुवें कुर्सा सोमिस्ते जिवे जाले ताचे घाल तुझे Pio, Padre Pio, restaura silo vorat mo, sirenga coro tu piles taso, masagdaya ama papyanso, Pagewon Pio, Padre Pio, restaura silo vorat mo, sirenga coro tu piles taso, masagdaya ama papyanso. सांपियोमा बसोत विनंती कर. देवा तुवें कापुजेनी आसा क सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिष्ट तरान वांटली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें आमी अथरेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक ये बो पवित्र देवा तुज्या सोरू मीठ मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडता तुका अरदान करता. तुज्या सेवका भगवन पाद्रे पियोचेर आमी हरेकल्यानी दवरली भक्त ताच्या विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सोर पदवेदार महिमेक समर्पिता. नोवेनाचो 7वो दीस 5 संको 11 तुमच्या कडतिलनी. बोमो ये बोमोगाळ सांतां पाद्रे पियो Bagheon आमकां बरी येते तुजी भक्त विशेष जावन आसली. दिसान दीस तिच्या मनाक सबार प्रार्थना आनी तेच तूं भेटयतलोय. तर देवाच्या पवित्र मातेते आमचे पासत विनादी कर. खंडीत जावन ती आमची संगता आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताते प्रार्थना अर्पितली आनी आमी कितें मागता तो उपकार ती आमकां मेळोवंक आदार जातली. मोगाचे न्हू प्रत्येक जावन आज सरधर्मिकां खातीर आमी मागया. मिसा वावर कर्ण निवृत्त जावन एकसुरपणांत पिडेंत वा हांतुळणार आसलेल्या धार्मिकांक जो सांगात मेळोवन दी तांकां बुजवून मेळोवन दी म्हण आमी मागया. मिसांव काम संपोवन मोरान पावलेल्या वा क्रिस्ताव विरोधाच्या हातांत पडोवन कुणयेक वळख जाल्ल्या धार्मिकांक सस्नीक विशय आमी मागया. भारतांत वा इतर राष्ट्रांनी अल्पसंख्यात क्रिस्तावांच्या वा दुबळ्यांच्या हक्का खातीर झुजून कैदी जावन आसलेल्या धार्मिकांक सुटका दिवचे खातीर आमी मागया. आस्तीच्या
पयशांच्या वाहेर कुशलकाया फाटल्यान लाभदोन धर्मीकपणाची बेपरवा करतल्या धर्मिकांक परिवर्तन जावंक आमी मागया. स्वार्थेचो गूट बेंबिरान नासतना परगट करूंक सर धर्मिकांक धैर्याच्या आत्म्यान बरोवंक आमी मागया. क्रिस्ताची वळख नासलेल्या राष्ट्रांनी मिसां वावर करच्या सर धर्मिकांक आशिर्वाद कर आनी तांचो वावर सफळ कर म्हूण आमी मागया. प्रत्येक सावन तरबेती घेवच्या धर्मिकांक जेजूच्या पवित्र आत्म्या वरवीं प्रेरीत करन नव्या उमेदीन बरोवंक आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन हांगा राजार आसलेल्या सर ह्या जाकां पासत सर आमच्या प्रोविन्साच्या सगळ्या संवसार राष्ट्राच्या कापुजीन ह्या जाकां पासत मिसांव गांवांनी मिसांव वावर दिवच्या सर्व कापुजीन ह्या जाकां खातीर सेमिनारांनी शिकच्या सर कापुजीन भावां खातीर आमी मागया. जे कितें आमकां मिसांव दिलां तें वर्त्या भावार्थान पातयेन विधेयपणान करूंक तसो जेजू क्रिस्त तशेंच आमचो मोगाळ सांत पाद्रे पियो आमकां उमेदीन बरोवन दी म्हूण आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक सावन सबार पिडेस्त भाव भयणी खातीर सबार भक्तिकां सिस्ट या BP शुगर कोलेस्ट्रॉल खोंकली शेळ असल्या ल्हानशा पिड्यांनी कोस्टोन आसात. सबार भक्तिकां कॅन्सर म्हळ्यार मारेकार पिडेन कोस्टोन आसात. सबार भक्तिकां पांयांची दूख गांठी दूख पेंगठा दूख तकली पडापड मायग्रेन सायनस असल्या पिड्यांनी कोस्टोन आसात. तांचो उडास आमी काडया. सबार आमची भक्तिकां प्राये निमती पिड्या निमती अजुनूय आंतुळणार न्हिदोन आसात. तांचो उडास आमी काडया. मोगाच्यान सर आमच्या पिडेस्त भक्तिकांक सर आमच्या मागण्या त्या सावांक प्रतीक जावन आज आमी मागच्या सर धर्मिकांक पाद्रे पियो मुखांतर जेजूक आमी समर्पण दिवया. जे आमी कितें भावार्थान मागता जें आमी कितें पातयेनी दवरन आमकां मेळटा म्हणल्यार बरवशान आमी जेजू कडेन विनंती करता खंडीत जावन आमकां येदोळस मेळोन जाला म्हणल्यार जेजूची उतरां आमी उडासा काडया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची दुखतकां बोगोस आनी आमकां दाणून पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरलेसून तुजे संगात आश्रय तर तुस देवन्स देव फॉल जगशीन जेजू महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक सर पदवेदार देव आपली पवित्र कुशे खाल तुमची मागणी स्वीकार करूं आनी आपले भोव पवित्र महिमे पासून तुमचे अत्रेक तुमकां फावो करूं. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. Sam Padre Pio, Sam Pio देवाच्या मोगान पेटलेल्या Sam Pio बापाय खालतो जावन शियेल्या Sam Pio कोस्टान वरान तिरसन सांबाळल्या Sam Pio फ्रांसिस आसीच्या पाटलावदारा Sam Pio कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा Sam Pio समयाच्या पाशवांच्या गायांनी नेटलेल्या Sam Pio eucharisतीन भक्तीन भरलेल्या Sam Pio कुमसारच्या साक्रामेंता मुखांतर बापाची काकूळ दाखयलेल्या Sam Pio विधेयपणाच्या आदर्शा Sam Pio मागण्यान तिरासन सांबाळल्या Sam Pioच्या सांदीपणान खालतो जाल्ल्या Sam Pio सोर्याजाकांक आदर्श जाल्ल्या Sam Pio आत्म्याच्या बचाव खातीर वावुरलेल्या Sam Pio पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा Sam Pio घरच्या मदान दक्षिण पावच्या Sam Pio तुका उल्लो मारतेल्यांच्या बरोबर Sam Pio ama somesanच्या आदारा Sam Pio ama basot विनंती कर Cristaचे बसण्याक आमी पावसांचे खातीर प्रार्थुया ये देवाक जे सेवका Sam Pioक समर्पित चिन्ये कापोने दिवन
विविध कृपे दिनांनी भरलय आनी भगवंत फ्रांसीस आसीच्या शेतान क्रिस्ताच्या जग जन्माकलय ताच्या मागण्या आनी पुण्यावरूय आमी आमकां फौजल्या बेसांतिरासनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे दिनांनी भर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद देवानी सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकू आनी तुमची दया करू. सर्वेस्पर तुमी सामपियोचेर दवरलेले भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादे करू. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. Mystic prat asaryaso Ate saloi deivika kultiso Zatin mogan pirmotin nadaramche ghar Bakewon pon sodum amka shabit sambar Zatin mogan pirmotin nadaramche ghar Bakewon pon sodum amka shabit sambar Bakewon pio padre pio Rasnara kasilo bodat mo Sirengar koro tum pides tanso Mazadar dayan mama papyaso Bakewon pio padre pio Rastara kasilo bodat mo Sirengar koro tum pides tanso Mazadar dayan mama papyaso Mukhar tutta sove Ampar Maria Shirvati भाग्यवन पाद्रे पियो बाप्पा आम्हा बसून विनंती भाग्यवन कुर्साचे पूर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या आत्मानांतले बापाची बापाची पिताची आनी पवित्र पवित्र आत्म्याचे नावे